like, subscribe, and get notified. This initiative of distributing the sanitary vending machines and sanitary incinerators to various institutions was spearheaded by the Union Minister of State Shripad Naik. The distribution program was held in St. Francis Xavier High School, Dulail, Mapsa under the Member of Parliament Local Area Development (MPLAD) scheme. By ensuring easy access to these resources, the initiative strives to create a more hygienic environment and support the health and dignity of female students. कितें आसा आमकां जो MPLAD फंड मेळटा त्या फंडाच्या माध्यमातून आमी खूबशे प्रोजेक्ट करतात आनी आमी चडसो फंड आहा पळय ते जवळ जवळ एक 35 to 40% फंड जो आसा तो आमी एज्युकेशन आनी हेल्थ अशे तरेची ताची वांटणी करतात. दीस इज आवर प्रिरोगेटिव्ह आनी आमी अशे तरेन सगळ्या स्कुलांनी कंप्युटर त्यांनी जे जे कितें लायब्ररी बुक्स आसतले लॅबोरेटरीज आसतली कंस्ट्रक्शन ऑफ रूम्स आसतले अशे सगळे तरेचे स्कुलाक आमी हे पावया. आनी एक प्रोग्राम आशिल्लो तो स्कूल हेल्थाचो जे कितें आसा की आमची जे सॅनिटरी वेंडिंग मशीन एंड सॅनिटरी इन्सिनरेटर आहा ते जो आमचे धाकट्यो भयणी आसा तांचे खातीर खूब गरज आसा आनी त्या भायर प्रत्येक स्कुलाक हे दोनी वस्तू दिवपाचें काम सुरू केल्लें. जवळ जवळ अर्दी कॉन्स्टिट्युन्सी कवर जाल्या उरिल्ली कॉन्स्टिट्युन्सी येणार एक 8-10 दिवसां आमी सगळ्यांक प्रत्येक स्कुलाक ह्यो दोनी वस्तू दिवपाचें केल्लें आसा. आज जवळ जवळ म्हापशाच्या 17 स्कुलांक आज आमी आपयल्ले आनी 17 स्कुलांक हे वेंडिंग मशीन सॅनिटरी वेंडिंग मशीन आनी सॅनिटरी इन्क्युबेटर आमी आज तांकां आपूण हाडून दिल्लो आसा. हो कार्यक्रम आतांच जाला सेंट झेवियर्स हायस्कुलान आनी आमकां हांगा जागा उपलब्ध करून दिली त्या बद्दल तांचे धन्यवाद. टिमा थ्रू तेणी ही फॅसिलिटी प्रत्येक म्हापशान जितली स्कुलां आसा गर्ल्स स्कूल जावं नाल्यार को एड स्कूल जावं रायट अप टील कॉलेज लेवल तेंच्यांनी 17 स्कूल्स आनी 3 कॉलेजी म्हणजे टोटल 17 इन्स्टिट्यूट्साक आयज सॅनिटरी डिस्पेन्सर्स एंड सॅनिटरी नॅपकीन इन्सिनरेटर हे दिलेले आसा. हांव खरें म्हणूंक शकता की हांव खूब खूश आसा आयज कारण हे खूब एक सेन्सिटीव मॅटर जावन आसा. आमचे स्कॉला भितर एक फॅसिलिटी तयार आसा जाय तेन्ना थंय वचून ती आयटम जे आसा ती घेवंक शकता आनी वापरूंक शकता. हे खूब गरजेचें आसा आनी आमी प्रत्येक देशांनी पळयता भायल्या देशांनी पळयता दीस इज अ स्टँडर्ड फॅसिलिटी आनी आयज खंय तरी म्हापशा भितर सगळी इन्स्टिट्यूट जितली आहा तितली सगळी कवर जाला.